एका गोंयकाराची तुमकां 19 डिसेंबराची अनुनीत परब आनी उठात गोंयकारान एक तुमकां उलो मार येता ते 19 डिसेंबराक म्हापशा टॅक्सी स्टँडाचेर एक अस्तित्व सभा आसा जे अस्तित्व आमच्या आयज हातींतलें गेल्लें आसा आमचे दोंगर आमचे आगर आमची शेतां आमची भाटां आमचे कुंडीदात लँड सगळें गेल्लें आसा आनी आयज पॉलिटिशनांनी हो धंदो करून दवरला फकत डिवलपमेंटाच्या नांवान सगळें आमचें विकून खालां वयता तुवें आज दोंगर कापप हें करप झाडां आमचो वेदर पिड्यार गोंयचें आख्खें अस्तित्व काय काबार बीच लायन काबार बिजनस काबार टॅक्सी काबार वयताय तें काबार जालां सो हाका लागून आमी एक मिटींग दवरल्या म्हापशा RGP मिटींग दवरल्या म्हापशा टॅक्सी स्टँडाचेर सो प्लीज व्हडले तेको दियात आनी सगळ्या फ्रेंड्सांक सांगात आनी येयात मिटींगेंत सो तुमकां गोमतलें कितें घडलां तें गोंयान गोंय आमी आमचें उबाडून दवरलां जें गोंय आमी आमकां आमच्या फॅमिलीन आमच्या जाणट्यांनी दवरलेलें तें आतां गोंय ना गेले 30 वर्सां पयलीं जें गोंय आसलें तें आतां गोंय उरोंक ना पूण विचार करात जर आमकां हें गोंय आमच्या हातीन घेवपाक जाय जाल्यार आमकां फुडाकार घेवचोच पडटलो आनी आमकां एक मूड करून आमचें गोंय जिखोवन घेवचें पडटलें सो प्लीज गोंयकारांनो येता ते 19 तारखेक तुमी सगळे मोठे संख्येन म्हापशा टॅक्सी स्टँडाचेर येयात आनी आमच्या सभेक हातभार दियात थँक्यू देव बरें करूं चक्रांतीन आमी चोखून दिवया स्वप्नाचे गोंय आमी परत घडोवया.